हीच एरिया आता आम्ही काम करीत येयल्या ती मेन रोडा साकून ते पता वर्सा 3-4 फावटी पयलीं झाडां साफ करताले दोन सायडी मागीर मदें वाले दोन काडले मागीर मदें आमकां पंच मेळ्ळो तेणी 1-2 वर्स काम केलें आनी मातशें वावर उण केलो उपरांत कितें जालें पयलीं कंट्रोल रोड आसलो वो एक जागून वो साकून मागीर जालो आमी ते मातये फोंड पुरीत रावताले म्हणजे भुरगेपणार काम करपा लागलो वर्सां कितले वर्स तरी जालें दिसता हे मातये काम करता करता मागीर डांबोर जालो आनी डांबोर जाले उपरांत 12-13 वर्सांनी हॉट मिक्स जालो सुरक्षीत येताले बरे भाशेन येताले सगळे खुशालकायेन दीस हाडटाले पूण कांय तेंपान हेच रोडा खोंड पडले म्हणटकीर आमी सगळीं एकठांय जालीं आनी एक थाराव गेलो कितें करया मागीर कोण पंचायती लेटर दिया आनी खंय लेटर दिया मागीर भुरग्यांक कोण युथान भुरग्यांक कोण लेटर बरोवन दिलें आनी पंचायतीक दिलें आनी एकाय दिलें मागीर तोंड पाला येवन पळयता आमी सांगता कोण आमदार हय आमदार मागीर कितें जालें येवना आयज येतलो हाल येतलो म्हणून तितल्या पावस तेकलो मागीर आमी कितें म्हणलें आमी जाता ते भाशेन आमी समुदायातल्यान कितें थाराव घेया आनी फोंड तरी पुरोवपा येयलें काम करया आमी मागीर फोंड पुरयलें थाराव गेलो आनी काल 2-3 दिसांनी आमी काम चालू दवरलें आहा हे आता काम कोण करता तुम्हीच करता समुदाय आणि सामान बी कोण दिता आमी हाडले सद्या आमीच कंट्रीब्यूट करून हाडला पयशे कंट्रीब्यूट केला आमी सगळे आमी हे केला अख्खे सगळे सामान आमी सगळे कितले तुमकां खर्च तुमकां आतां हें करपा एक 15,000 सुमार जातले आमी एक्चुअली पयली मार्चां 3 तारखेर लेटर केलोले आमगेल्या MLAक बाबा आमगे हॉटमिक्स गेला 2-3 वर्सां जालीं होण पडलोले हाय ते पॅच वर्क तरी कर नाजाल्यार हॉटमिक्स घायन दी म्हण सो आमी लेटर केलोले सो आमकां तितूंतल्यान रिप्लाय येयलोलो म्हळ्यार चोवपा येतलो रस्तो आनी मागीर चोया म्हण सो तेजो कांय रिप्लाय येयलो ना कांय पॅच वर्क केलो ना ताका लागून आमी आमगेल्या पंचाकूय सांगलें बाबा आमी मुखार वचपा सोदताय सो आमी मेयाचेर 9 तारखेर परतून CMA CC दवरून आमगे MLA लेटर केलें आनी PWD CC दवरली सो तितूंतल्यान कांय आमकां रिस्पॉन्स येयलो ना सो आमी हेच भाशेन आतां कंटिन्यू जालें जाल्यार आमी दर एक घरांतलो एकलो तरी कामां वयता सो तेका कितें जालें जाल्यार सफर जाताय फॅमिली सो तेका लागून आमी कितें केलें कितें करया कितें तरी आमी एकलो कंट्रीब्यूट करून वावर स्टार्ट करया म्हणलें टेम्पररी खरो पूण पर्मनंट ना टेम्पररी पूण आमगे उल कितें आमगेल्या गव्हर्मेंटा आमी दर एक केन्ना गाडी घेताय आमी टॅक्स फारीक कोत्ताय रोड टॅक्स सो तितूंतल्यान तरी आमकां हो रोड सारको करून मेळपा जायो कित्याक आमी आमगे कायदो कोत्ताय टॅक्स फारीक करपा जायो सो गव्हर्मेंटान आपणागे कायदो करपा जायो की बाबा हो रोड आमकां बरो करून दिव सुरक्षीतपणी सो तेका लागून आमी कंट्रीब्यूट करून आमी आमगेले पयशे घालून आतां दिसवड्या ही दर एक दिसवड्या कामां वयताय आमगे कोण हायफाय लोक ना सगलो गरीब सो दिसवड्या कामां वयताय जोडटाय पोट भरताय सो हे फाटली 3 दीस ती कामां वचनासतना रावले आनी हो वावर कोत्ताय 3 दीस पॅच वर्क सो हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकांय बीन देव बरें करूं तुमी हिंगा येयलोल्या खातीर आमदारान तुमकां कितें सांगलें मागीर आमदारान काय तेजेर ना मागीर कांय रिस्पॉन्स दिलो ना ताका लागून आमी तांकां रावलो जाल्यार आमकां लुकसाण जातलें ना आमगे पंच पासून जायते उलो कोत्ता तेका म्हणल्यार अशें करून कांय रिस्पॉन्स दिना सो आनी रोडा काम म्हळ्यार कितें आतां पयलीं कितें जातालें गाडी कमी आशिल्ल्यो एक फंक्शन जाल्यार फक्त वाड्यावयलो लोक येना बायलो सोयरी शेजारी जावं कोण वाटसूर हो येवन पावोन सरता तेन्ना तांकां दिसता हे रोड बरें ना हें ना तेंगे काम कितें हे रोडा काम दवरप ना तो विरोध आसूं तो पक्ष आसूं आनी कोण आसूं ते तेंगे जल्माचें एक काम न्ही आतां पयलीं म्हणटा ते करताले पयलीं रोड केले म्हणटकीर मातशें पयलीं सुरवात करता तेन्ना खुशालकाय दिसताली बरें आतां रोड म्हळ्यार सदांचें जालां आतां म्हणटा ते भाशेन एक बायल तर भुरग्यां जल्म हाडटा जाल्यार आनी तो चेडो अपांगूळ जावं पांगलो भेरो जल्मलो जाल्यार ते मामीन ताका दूद दिवपाकूच जाय तो पांगलो म्हणटा सोडपाक उपकार ना तेच भाशेन हें तेंगे जल्माचें हें तेंच्यांनी करपाकूच जाय काम रोडाचें आनी अदी करून ह्या काळार पयलीं पूण हे रोड तितली नाशिल्ले गाडी कमी आशिल्ल्यो सगळे वाड्याच्या 4-5 गाडी एक एकट्या कडेन